मनीस हो विचार करपी प्राणी आशिल्ल्यान तो वेगवेगळ्या भावनांनी भरला. कदीम काळासावन तो सैमाच्या सांगातान जियोन सैमाचे बारीकसाणेन निरीक्षण करून ते अणभवून ह्या सैमाच्या देण्या खातीर देवाक वाखाणीत आसा. ही गजाल आयची आनी कालची न्हय, तर मनशाच्या इतिहासाचे सुरवेची. कष्ट केले आनी त्या कश्टांक फळ आयले जाल्यार मनीस देवाक आर्गां दिनासतना ते कशे खायत हाची देख दिवपी आयज आमी सवियत्तेचो पाठ शिकतले. पाठाचें नांव नव्याची परब. पाठ क्रमांक 9. भुरग्यांनो, तुमचें पाठ्यपुस्तक तुमच्या फुड्यांत दवरात आनी ताचेर बारीकसाणेन नदर मारात. ऑगस्ट म्हयनो येता आनी पावसाचो भार मंदावता. पांचवी चार शेतां भांगराळो रंग घेतात. पिकेचे दीस आतां पयस नात. सगळ्यांक खुशालकाय भोगता. हेच खोशयेंत गोंयकार नव्याची परब मनयता. नव्याचे परबे दिसा गांवचे लोक शेता कडेन एकठांय येतात. शेतांतली भांगरा सारकी कणसां मान उबारून लोकांक येवकार दिवन उबी राविल्ले वरी दिसतात. गांवचो एक जाणटो शेतांतल्या नव्या पिकाची पुजा करता. नाल फोडटा आनी विडो दवरून कणसां कापता. ते बरोबर जमिल्लो लोक शेतांत देंवतात. दर एकलो दोन चार कणसां तोडटा आनी आपणाल्या हातांत घेवन बांदार येता. कांय गांवांनी ही कणसां देवळांत व्हरून देवाक ओंपतात, तर कांय गांवांनी आपणाल्या घरा व्हरतात. लोकांच्या तोंडार नव्याची खोशी दिश्टी पडटा. चवथी पंचमी दिसा गणपती म्हऱ्यान रांगोळी घालून पाटार दिवली पेटोवन दवरिल्ली आसता. शेतांतल्यान हाडिल्ली कणसां त्या पाठार दवरतात. ह्या कणसांक नवे म्हणटात. गणपतीच्या पुजे वांगडा नव्याची पुजा करतात. कणसांचे भात काडून ते सोलून घरांत केल्ल्या पायसांत घालतात. अशे तरेन नव्या पिकाचे गोडशे खावन हिंदू लोक जीव धादोस करतात. ह्याच सुमाराक गोंयचो ख्रिश्चन समाज नव्याची परब मनयता. सकाळच्या वेळार इगर्जेचो पादवीगार गांवच्या लोकां वांगडा शेतांत वता. धोल ताशे वाजोवन वाजंत्री तांकां सांगात करतात. पादवीगार शेताचेर आशिर्वाद घालता आनी विळ्यान थोडी भोव कणसां कापून एका निवळ तुवाल्या दवरता. लोकां मदलो एकलो शेतांत देवून आनीकय कणसां कापून हाडटा. कणसांचो भरो दबाजाचे भोवडेन इगर्जेंत हाडटात. गायनाचे मीस जाले उपरांत पाद्री इगर्जेंत एकठांय जाल्ल्या एक एक कणस वांटा. इगर्जेंत जमिल्ले लोक हे परबेच्यो विधी जाले उपरांत ही कणसां घरा व्हरतात. ताचे गोठे काडून सोय आनी गोडान कालयतात. घरांतल्या सगळ्या मनशांक ह्या नव्यान तोंड गोड करपाची संद मेळटा. कांय घरांनी पातोळ्यो आनी दोणे करतात. जाती धर्म विसरून
एकचाराची ही नव्याची परब लोक खुशालकायेन मनयतात। भुरग्यांनो, सुरवातेक तुमकां सांगिल्ले प्रमाण नव्याची परब नवे फळ आपल्याक देवाच्या आशीर्वादान फावो जाला म्हण जाती धर्म विसरूत फक्त मनीसपणाच्या धर्मान देवाक आर्गां दिवपाची परब। ह्या पाठाच्या आदारान आमच्या जिवितान घडपी दर एके घडणुके खातीर देवाक आर्गां दिवन हें जिवीत फुलोवया, सोबीत करूया। देव बरें करूं।